एसएमपीचे कार्यकर्ते जे आसा आमकां एक व्हिडिओ कोणी तरी धाडलेलो आनी अशें म्हणटात की ह्या आमदारान हांगासर कांयच बरें काम करूं ना, हांगा कांय कामां जाल्लीं ना आनी हेकाच लागून आमकां आमी सावयकराचे म्हणजे अशे एक्स एमपीचे कितें नांवां घेतात आनी कितें चल्लां. म्हजें एकूच म्हणणें आसा, आंतोन वाज हो इंडिपेंडंट येयल्लो कॅन्डिडेट. जेन्ना इंडिपेंडंट येयल्लो कॅन्डिडेट आनी फूल सरकाराक सपोर्ट करता म्हणून तेजी बायल जिल्ला पंचायतीची मेंबर फूल तेका सपोर्ट करता, तेज्या फंक्शनाक वयता, तेज्या प्रोग्रामांक सगळ्यान आसता, तेंची मिटींग आसता तेन्ना तो बसता, एसेंब्लीन तो तेका सपोर्ट करता. हे सगळे जाता आसतना आंतोन वाजाचेर हो आरोप जाता. हेका लागून अशें दिसता की हे एक सगळें पॉलिटिक्स नाटक. आतां इलेक्शन येयला खंय तरी अशें म्हणून एका कार्यकर्त्यान आमकां तशेंच म्हटलें. आमी जेन्ना प्रश्न विचारपाक गेले आंतोन बाबा आमकां घरा कडेन मेळूना, जेन्ना तो मेळूना जाल्यार एका कार्यकर्त्यान आमकां सांगलें कितें आसा मॅडम, हें सगळें इलेक्शन लागीं पावलां न्ही, हें अशेंच चलतलें, एक दुसऱ्याचेर आरोप करप हें सगळें आनी खरी गजाल जाल्यार अशें आसा. जेन्ना आंतोनान इतलो सरकाराक जर सपोर्ट केला जाय आनी आज जर सरकाराचे लोक कार्यकर्ते जे आसा थोडे ते जर म्हणटा की हेणें कांयच करूंक ना म्हणून, जाल्यार हितून कितें आसा, व्हडलो क्वेश्चन मार्क येता. मागीर हेका आंतोन वाजा तुमी घेतलोलो तो फक्त तेंको दिवपाक, खुर्चेचे हे वाडोवपाक म्हणजे नंबर वाडोवपाक तुमी घेतलोलो का कितें असो प्रश्न उत्पन्न येता की खरेंच तुमी तांकां खुर्ची आपल्या हे करपाक लागून म्हणजे खुर्ची खंय तरी घट्ट उरूंक जाय, कितें तरी हालपाक जायना अशें म्हणून हो नंबर वाडोवपाक हो घेतलेलो का कितें अशें. आमी हेज्या पयलीं सुद्दां अशें म्हटलेलें आसा की जे ओपोजिशन आसता तांकां तुमी बेबे बेबे खबर आहा तुमकां 8 बेबे गेल्ले आनी हेणें तर सरळ डायरेक्ट आपूण तेंको दितलो गव्हर्मेंटाक म्हटलेलो. 8 जे बेबे गेल्ले हांव त्या बेब्यांक सांगूंक वयता, पळयात आज हेका आंतोन वाजान इंडिपेंडंट येवन ताका सपोर्ट केल्या आनी तुमी खंयच्या तरी पार्टी घेवन तांकां सपोर्ट केले, तुमी उडी मारली, वॉशिंग मिशिनान पडले, सगळे तुमकां धुवून घेतले. फाल्यां तुमचेर खोट पडची ना कित्याक वचून असोय प्रश्न निर्माण जाता. जायते लोक आतां म्हणटा हे कितें तो ताका तेंको दिलो आनी तेकाच भायर मारता, आतां ताका खंय तरी डावन करपाक लागून हे करपाक लागून अशें सगळें चल्लां काय कितें. आनी खरें म्हणलें जाल्यार 26-27 जे इलेक्शन आतां कित्याक आमी 26-27 म्हणटा बिकॉज हे तेंच्यांनी आतां इलेक्शन 27 आसलें तें आतां 26 हाडलां. ह्या इलेक्शनाक खंय तरी आपले मनीस खंय तरी दवरून जिखून हाडपाचो प्रयत्न करतले अशें कितें प्रश्न आसा काय कितें अशें कित्याक खंय तरी दिसून येता की आंतोन वाजाक आतां तेजी गरज जाली, तेंची गरज चल्ली म्हणून भायर उडोवपाचे प्रयत्न चालू आसा की सांगता तुमकां की लास्ट टायमाचे म्हणजे आतां हे सेशन जे आसा एसेंब्लीचे जे सेशन आसा ते आतां 5 वर्सां सोंपली न्हू. कितें आसा गरज सरो वयज मरो अशी म्हण आसा. गरज सरो आनी वयज मरो, म्हाजें काम जालें न्हू, तुजें पडलां कोणाक आतां परत आनी परत लोकांनी जर ताका परत इंडिपेंडंट म्हणून जर वाजाक हाडलो जाल्यार मागीर कितें, मागीर तुमकां तेजो तेंको मेळूंक जाय काय ना हो खरें म्हणलें जाल्यार चिंतून कितें तरी खरें म्हणल्यार कार्यकर्त्यान उलोवपाक जाय आनी ताका लोकांचो कितलो पर्यंत तेंको आसा हे लोक दाखोवनूय दितले आनी खंय तरी अशें दिसता की आपली नंबर वाडोवपाक लागून कार्यकर्ते खंय तरी या तर जो कोण उलयताले पळय तांकां खंय तरी हांगा इलेक्शनाक बिरला सांकवाळे इलेक्शनाक रावपाची हे आसा, कुठ्ठाळे जंक्शन रावपाचें आसा अशेंय कितें कितें दिसता. खुबश्या लोकांची उजलपट्टी चल्लेली आसा. आतां सद्या जी रुलींग पार्टी आसा तेजे खुबशे कार्यकर्ते एक्स चेअरपर्सन, एक्स कॉन्सुलर ते लोकूय इंट्रस्टेड आहा, एक्स MLA तेंचे तेय इंट्रस्टेड आहा, अशे खुबशे लोक फुडें सरता. पूण खंय तरी अशें दिसता की आमी हो कॅप्चर करचो तो कॅप्चर करचो. आनी दुसरो प्रश्न आमी खरें म्हणलें जाल्यार वाजाक म्हाका एक विचारून दिसतालें की बाबा तुका BJPन वांगडा घेतलो, खुर्चेक तुका बसयलो, तुका खुर्ची घट करपाक लागून BJPन तुजें एकूय काम करूंक ना, BJPन खंयचेच हें करूंक ना. तशेंच दिसता न्हू की बाबा तुवें तांकां तेंको दिलो कित्याक? कित्याक तेंको दिवन सुद्दां तुजे मतदारसंघान कामां जावना म्हणून म्हणजे तूं म्हणल्यार BJPन तेजी कांयच कामां करूं ना. कुशीक उडयला कसो जाय, BJPन तेजें कांयच काम करूंक ना, फक्त तेंको दिवपा पुरता ताका दवरला काय कितें असोय निर्णय दिसता. म्हणून ही शिटकावणी त्या 8 जाणांक की तुमचे फाल्यां कितें जातलें, कांयच काम करूंक ना, कितेंच हें करूंक ना अशें म्हणून
तांकां तेंको दिवन जर कांय काम करूंक ना जाल्यार हेका खरें म्हणलें जाल्यार सरकाराक कितें म्हणटा तें सरकाराचें जें काम चल्लां तें सरकार करूंकूच शकलो ना मागीर तुमी तेंको घेतलो कित्याक तुमी तेंको घेतलो कित्याक आनी ताका तुमकां नंबर वाडोवपाक लागून तेजें तुमी एकूय काम करूंक ना सिवरेज जावंक ना हें जावंक ना तें जावंक ना म्हणून बोवाळ आसा जाल्यार कोणें करप हें जेन्ना सरकाराक आपल्या खुर्चेक लागून तेंको घेता जाय जाल्यार सरकारान हेजी सगळी पुरोपूर फायली काय हेजी फायली सगळ्यो बंद करून दवरल्या परत तेणें ताका तेंको दिवंक जाय म्हणून खंय तरी दामून दवरता काय कितें अशेंय जायती तरांची चर्चा आसा पळोवया कितें जाता तें आतां 26-27 इलेक्शन कितें जाता तें आनी हातून तांकां सपोर्ट दितलो काय ना हें पळोवया कार्यकर्ते कशा रितीनी पार्टीचे म्हणजे रुलींग पार्टीचे कार्यकर्ते कशे वावरतले कितें करतले देव जाणा म्हणुया आमी